हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. आयज 19 डिसेंबर गोंय मुक्ती दिन, गोवा लिबरेशन डे. आयच्या दिसा आमकां पोर्तुगीजां पासून मुक्ती मेळयली. आमकां हें गोंय, हें माणकुलें गोंय, हें स्वर्गा सारकें गोंय आमच्या धाडशी क्रांतिकाऱ्यांनी मुक्त करून दिलें. तेंच्यांनी हें गोंय मुक्त करपाक आपलें बलिदान दिलें. आपल्या सर्वस्वाचो त्याग करून हें गोंय आमकां दिवपाक ते झगडले. आमची रानां वाचोवपाक झगडले, शेतां वाचोवपाक झगडले, पर्यावरण वाचोवपाक झगडले, स्वर्गा सारकें माणकुलें गोंय वाचोवपाक झगडले. निस्वार्थपणान झगडले. निस्वार्थपणान झगडले. कित्याक तर तांकां फुडल्या पिळगेक हें गोंय दिवपाचें आसलें. तशेंच आमी विचार करपाक जाय, हें जें गोंय आमी भोगलां ताकलां, हें सूख जें आमी आयज भोगता तें आमी फुडल्या पिळगेक दिवपाक जाय. आमकां ही रानां, शेतां, दोंगर, न्हंय, बांय, झरे, मँग्रुव्ज, वेळो हे सगळें राखून दवरपाक जाय फुडल्या पिळगे खातीर. जें आमी भोगलां तेंच सूख तेंच्यांनी भोगूंक जाय, हीच इच्छा आमची आसपाक जाय. आमच्या क्रांतिकाऱ्यांची इच्छा आसलेली म्हणून आयज आमकां हें सूख पळोवपाक मेळटा. आयज आमी मुक्तपणे भोंवपाक शकता. कोणा खातीर? आमच्या क्रांतिकाऱ्यां खातीर. खूब व्हडलें योगदान आसा. जो जो ह्या गोंय भुमीचेर जल्माक येतलो तो एक रिणान सदांच उरतलो. क्रांतिकाऱ्यांचे बलिदानाच्या रिणान सदांच उरतलो. बारीकशी कविता बरयल्या, वाचून दाखयता. कवितेचें नांव जावन आसा नमन तुमकां. नमन तुमकां क्रांतिकाऱ्यांक, नमन तुमकां. खरे राखणदार तुमी, हें गोंय राखलें तुमी. खरे राखणदार तुमी, हें गोंय राखलें तुमी. तुमच्या खातीर सुखी आसा आमी. मरे पर्यंत तुमकां विसरोवपाक ना आमी. मरे पर्यंत तुमकां विसरोवपाक ना आमी. आमच्या खातीर बलिदान दिलें तुमी. आमच्या खातीर बलिदान दिलें तुमी. फुडल्या पिळगेचो विचार करून त्याग केलो तुमी. निस्वार्थपणान हें गोंय मुक्त केलें तुमी. गुलामीनसून मुक्त करून आझादीचें गोंय दिलें तुमी. गुलामीनसून मुक्त करून आझादीचें गोंय आमकां दिलें तुमी. लडले तुमी. निस्वार्थपणान झगडले तुमी. आमच्या खातीर मार खाल्लो तुमी. आमच्या खातीर तुरुंगवास भोगलो तुमी. आमच्या खातीर तुमचें जीवन दिलें तुमी. आमच्या खातीर तुमचें जीवन दिलें तुमी. एकूच ध्येय आसलो तुमचो, गोंय मुक्त करपाचो पक्को निश्चय आसलो तुमचो. एकूच ध्येय आसलो तुमचो, गोंय मुक्त करपाचो पक्को निश्चय आसलो तुमचो. फुडल्या पिळगेक बरें गोंय दिवपाचो विचार आसलो तुमचो. खरेंच गोंयकार केन्नाच विसरपाक ना उपकार तुमचो. खरेंच गोंयकार केन्नाच विसरपाक ना उपकार तुमचो. आझादीच्या चळवळीक रात दीस तुमी भोंवले. आझादीच्या चळवळीक रात दीस तुमी भोंवले. कश्ट सोंसले, रानान सुद्दां रावले. केन्ना केन्ना अन्ना वाचून रावले. आमच्या सुखा खातीर बणखणीनूय रावले. आग्वाद जेलीन कितलींच वर्सां हाल सोशीत रावले. आग्वाद जेलीन कितलींच वर्सां हाल सोशीत रावले. आयज तुमच्या खातीर आमी सुखान रावता. सुशेगाचो आमी स्वास घेता, मजा करता, निर्भयपणान जगता. तुमच्या उपकारान आयज बरें गोंय पळोवपाक मेळटा. हेच मनान विचार येता जेन्ना जेन्ना आमी आझाद मैदानार येता, मडगांवच्या लोहिया मैदानार येता. तुमचो उगडास आमकां सदांच येता. तुमचो उगडास आमकां सदांच येता. कितें कितें सोंसलां आसतलें तुमी, कितें कितें सोंसलां आसतलें तुमी, विचारूच करपाक शकना आमी. विचारूच करपाक शकना आमी. आमच्या खातीर सर्वस्वाचो त्याग केलो तुमी. आमच्या खातीर सर्वस्वाचो त्याग केलो तुमी. खरेंच सदांच ऋणी आसतले तुमचे आमी. खरेंच सदांच ऋणी आसतले तुमचे आमी. काळजांतल्यान नमन करता तुमकां. काळजांतल्यान नमन करता तुमकां. तुमच्या धाडसा खातीर सलाम करता तुमकां. तुमच्या खातीर आयज बरे दीस पळोवपाक मेळटात आमकां. तुमच्या खातीर आयज बरे दीस पळोवपाक मेळटात आमकां. सदांच प्रेरणा तुमी दिता आमकां. सदांच प्रेरणा दिता तुमी आमकां. तुमी मुक्त करून दिल्लें गोंय आमी राखतले. तुमी मुक्त करून दिल्लें गोंय आमी राखतले. तुमचें स्वप्न आमी साकार करतले. तुमच्या पावलांचेर आमी चलतले. तुमच्या सारके वागपाचो प्रयत्न करतले. हें माणकुलें गोंय आमी राखतले. हें माणकुलें गोंय आमी राखतले. क्रांतिकाऱ्यांनो, नमन तुमकां, नमन तुमकां, नमन तुमकां. हॅपी लिबरेशन डे.